सगळे येते बरे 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 गाव नो ते कितें जालें हे पयलीं मारलेलें न्हय ते पडलां आनी ते हे तेतूर आनी रुजोन येयला हय हे उबे हय ते आतां कराड आहा न्हू ते आमी हळर्णाव किल्ल्यार आसा आणि 2 ऑक्टोबराक हांगा आमी क्लिनिंगेचें काम चालू केल्लेलें आसा. आयज जवळ जवळ 5 दीस जाले आणि जे भितर किल्ल्यान जे जंगल जाल्लेले ते आमी आयज काडपाचो प्रयत्न आमचे मिशन फॉर लोकलचे कार्यकर्ते आणि आमचे प्रेसिडेंट राजन कोरगांवकर हेंच्यांनी ही इनिशिएटीव घेतल्या म्हणून हे क्लिनिंग खंय तरी जावचो आणि हेच्या फुडें जे टुरिजमा अंडर जे गजाली जावंक जाय आसले ब्युटिफिकेशन म्हणा जाल्यार हांगा एक आयलंड आसात ते सुद्दां आयलंडाची जर ब्युटिफिकेशन जाल्ली जाल्यार लोक हांगा पर्यटक खंय तरी येतले आसले जेणे करून आमचे हळर्णाचे गांवच्या लोकांचे हांगा गाडे लागतले आसले कितले तरी टुरिस्ट जर हांगा येयल्ले जाल्यार खंय तरी रेंटाक तेंचे रूम्स वयतले आसले गाडयो वयतले आसले आणि जेणे करून तेतून इन्कम जनरेट जातलो आसले ते आमच्या हळर्णाच्या लोकांक तेचो बेनिफीट जातलो आसलो. ही गजाल जावंक ना. आमचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसा बाबू आजगांवकर तो टुरिजम मिनिस्टर आहा तेणी टुरिजमा अंडर कितें हांगा बरी गजाल करूंक जाता आसली जेणे करून आकर्शीत करून जे पर्यटक हांगा येतले आसले आणि आमच्या लोकांक कितें तरी तेचो बेनिफीट जातलो आसलो ही खंय तरी गजाल फाटी पडलेली आसा. हांव मागता तुमच्या चॅनला थ्रू हे आमचो जो किल्लो आसा तो खंय तरी आयज फेमस जावपाची गरज आहा एट्रॅक्ट जावपाची जेणे करून टुरिस्ट जे हांगा हळर्णा येवचे आणि ह्या किल्ल्याचे खंय तरी आकर्षण जावचे आणि ते लोकां पर्यंत पावचे. आमचे हेच काम आसतलें मिशन फॉर लोकलचे जे आमचे ब्युटिफिकेशन आहा ते आमी खंय तरी क्लीन म्हणा नाल्यार आनी कितें म्हणा हे आमी आमच्या हातान जाता तितले मेरेन करतले. हांव सगळ्या पेडणेकारांक हे आव्हान करता जो सादो एक पेडणेकार आयज फुडें चल्ला एक चान्स दिवचो तेका की जेणे करून ती पावर आसा ती पावर घेवन खंय तरी पेडणेकाराचो उद्धार जातलो हे तुमकां एक एश्युरन्स दिता हांव आणि हेच्या फुडें आमी काम चालूच दवरतले अशें देव बरें करूं. हांगासरलो स्थायी गांव कितें आयज ह्या किल्ल्याची हिस्ट्री खूब मोठी आहा सदमालो तेन्ना ह्या किल्ल्याक लागून आमच्या गांवांतल्या लोकांनी मंत्र्यां कडेन जावं सरकारा कडेन खूब मागणी केल्लेली पण आजून तगत हेजी जशी पळय कितें उदरगत जावंक जाय आसलेली तशी आजून ही जाली ना आणि तेका लागून हांगासर हो गांवूय बी आमचो तसोच एकदम मागासलेलोच उरलेलो आहा. ह्या किल्ल्याक लागून थोडेशे गव्हर्मेंटान ट्राय केली करूंक ना अशें न्हय पण जशी पळय सोय जावंक जाय आसलेली पळय तशें जावंक ना आणि ह्या लोकांक हांगासरल्या आमच्या स्थायीक लोकांक कितें तरी एक रोजगार मेळटा आसलेले आणि कितें जाता आसलेलें पण तशें हांगासर सुदारणा जावंक ना. हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की हेज्या फुडें ह्या आमच्या लोकल मिशन फॉर लोकल सदमालो हेंच्यांनी एक पुढाकार घेवन आयज ती साफसफाई केल्लेली आहा 2 ऑक्टोबरा पासून तेंच्यांनी ते चालू केला. बरी गोष्ट आहा की तेंच्यांनी कितें तरी हे ऐतिहासीक एक ठिकाण आहा तेजे कितें तरी तेंच्यांनी सार्वजनीक हे भुरगे बी येवन तेंच्यांनी साफसफाई श्रमदान केल्लेलें आहा ही बरी गोष्ट आहा आणि अशेंच हें श्रमदान फुडें तेंच्यांनी करपाचें. ह्या किल्ल्याचो एक हें ठेवा हो अबादीत दवरपाचो आणि गव्हर्मेंटान सुद्दां हांगासर एक कितें तरी प्रोजेक्ट हाडपाचे आणि हांगासरले स्थायीक जे आमचे लोक आहात जावं कोण तरी काम धंदो करपी आहात जावं कितें एक दुकानां बिकानां घालून कितें तरी एक टुरिजम स्पॉट करपाचे जर तर करीत जाल्यार एक थोडेशे लोक हांगासर पोट भरूंक शकता इतलेच आमची अपेक्षा. संघातून अनेक आमदार झाले. आमदार झाल्यानंतर ते मंत्री झाले उपसभापती झाले उपमुख्यमंत्री झाले पण अशा राजकर्त्यांना किंवा अशा मंत्र्यांना पुढील 50 वर्षासाठी काहीच विजन नाही. आता पुढच्या निवडणुकीत आपण सध्या आपला प्रचार दौरा म्हणा किंवा लोकमत संपर्क आपण करत आहात आणि आपण जर आमदार झालं असेल तर आपलं विजन काय असेल या पेडणे तालुक्यासाठी. सगळ्यात पहिली गोष्ट म्हणजे माझ्या घरासाठी विजन हे असतालच. विजन ना जाल्यार माझो फायदो काय. विजन आसा म्हणून आम्ही साफसफाई केला हे तर मूळ कारण आसा. साफसफाई केल्यानंतर नक्कीच लोक येतले पर्यटक येतले ते दुसऱ्या मित्रमंडळीक सांगतले आणि ही आमची एक तरेची चांगली मेसेज वयती लोकांमध्ये काय हळर्ण किल्लो चांगलो आसा कारण इतकी इकॉलॉजिस्टच्या बाबतीत इतलो फायदेशीर आमचो किल्लो आसा. बाजूक नदी आसा जस्ट एक 15-20 मिटराच्या अंतराचेर
सो जर पर्यटक येत जर ते किल्ल्याचेर टायमपास करतले काय ते नवीन नवीन योजना थंयसर काडू शकतात एक तर फाउंटन घालू शकतात ज्याच्यामध्ये एक कोणाक बरं वाटतलं समाधान वाटतलं किंवा लायटनिंग हाऊस घालू शकतात तसंच ते करता करता एक अर्धा तास थंय बिझी रावल्यानंतर बोटिंग करू शकले असते आम्ही बोटिंगमुळे म्हणजे साधारण हे बरंचसं इन्कम जनरेट झालं असतं आमच्या लोकांक ह्या आमच्या हळणच्या गावातल्या किंवा सराउंडिंग लोकांक त्याचा फायदो झालो असता आणि ह्या आमकां करपाचो आहा आमची इच्छा ही अशी आसा आनी आमी करतलो जर आमकां जेन्ना पेडणेकार आमकां असेंब्लीन धाडटले तेन्ना हे आमी करूनच दाखयतलो कारण वॉटर स्पोर्टमुळे किंवा ह्या ह्याच्यामुळे बरेचसे पर्यटक गेल्यामुळे आणि जसं मी तुमकां सांगलें एक अशी बस सेवा सुरू करपाची जेणे करून संपूर्ण पेडणे दर्शन जाताला त्याच्यामुळे हळणाकच नाही संपूर्ण पेडण्यान खंय ना खंय तरी त्याचा फायदो जातलो हे आमचा विजन आसा शेवटी आमकां काय सगळ्यांचा आमच्या पेडणेकारांचं बरं जाणं हे आमचं कर्तव्य आसा एक माणूस आपलं घर जसं स्वच्छ दवरता तसं पेडण्यातलो माणूस पेडण्यात स्वच्छ दवरपाचो प्रयत्न करतलो जर काय आसा आतां आमी दाखोवपाकच हें करतलो आमकां ही एक विरासत जी आमच्या जाणट्यांनी दिल्या ती दाखोवणें आमचं कर्तव्य आसा सो हे पहिली गोष्ट म्हणजे आमी साफ सफाई करून लोकांच्या नजरेक हाडप त्यामुळे आमी सुरवात केल्या कारण ही जर गोष्ट आमच्या पर्यटन मंत्र्यांक जर कळिल्ली असता तर त्यांनी कधीच सुरुवात केली असती थंयसर कितलेशेच उद्योगधंदे चालू झाले असते कितलीशीच लायन लागली असती जर पणजे सारख्या आग्वाद सारख्या ठिकाणी जर लोक सगळीकडे वयतात माझ्या पेडण्यान कित्याक येयनात सो आमचं तरी उद्दिष्ट आसा की हा सुरू पेडण्यात जावकूच आणि आमी तो करतलो पेडणे तालुक्यात असे एक 2 किल्ले असा एक किल्लो तेरेखोल नदीच्या किनारी तेरेखोल फोर्ट आणि शापोरा नदी किनारी हळर्णा हो किल्ला आणि तेरेखोल किल्लो हो सरकारान एका हॉटेलात रूपांतर केला आणि भविष्यात हो हळर्णा किल्लो जर प्रायव्हेट म्हणजे पीपी तत्वाचेर कुणाला दिलो जाल्यार तांचेर तुमचो काय आसतलो आवाज काय विरोध पहिली गोष्ट म्हणजे म्हाका माझ्या गावातल्या लोकांची डेव्हलपमेंट जाय जर तो कोणाक दिवपाचो जालो माझ्या गावातल्या लोकांक विश्वासात घेवन हळणच्या लोकांक विश्वासात घेवन ही गोष्टी करूंक जाय आणि जेणे करून त्याचो तांकां फायदो जावंक जाय ह्यो भायल्यासाठी फायद्यासाठी आमकां दिवपाचो ना आसा आमकां दिवंक जाता आमच्या पेडण्याच्यासाठी त्याच्यासाठी लोकांक घेणं विश्वासात महत्त्वाचं आसा आमचो विरोध ना कारण कोणी बिझनेस करण्यासाठी येतलेच पण हे डेव्हलप जाण्यासाठी कोणी इन्व्हेस्टही करचे पडटले पण ते आमच्या विश्वासात लोकांक घेऊन असा न्ही की काढला दिला जसं हितूर दिला न्ही तेरेखोल तसं हैसर करून दिवचो ना आमी आमच्या गावातले लोक जर शक्य ना तर आम्ही मग सांगतलो गावचे लोक बाबा ना बाबा आम्ही कोणी दुसरं इन्व्हेस्टमेंट करून हाड मग आम्ही बाकीचा करूया म्हणा